खरेंच मोगाळ भावणानो, एका गांवांतल्यान दुसऱ्या गांवांत वचून देवाचें उतर सांगप म्हणजे कितली भिरांत. तरी पूण देवाचे सेवक, देवाचे चाकर ही भिरांत धरिनासतना देवाचो संदेश पोरगोट करूंक आयज ह्या गांवांतल्यान त्या गांवांत वेतात. मोगाळ भावणानो, धर्मदूतांच्या इतिहासान आमी पळयल्लें आसलें की देवान कशे तरेन आपणाच्या कृपेच्या संदेशाक पातकी मनशा पर्यंत पावयलो. सगळ्याहून पयलीं ताणें आपणाच्या पुताच्या वरवीं म्हणजे जेजू क्रिस्ताच्या वरवीं मनशाचेर जो ताजो मोग आसलो तो ताणें परगट केलो. मनशाच्या तारणाची किंमत ताणें खूद फारीक केली आनी आपणाच्या पुताक आपणाच्या पासत भेटयलो. दोनी जेजू क्रिस्त ह्या संवसारान ह्याच पासत आयलो की ताणें सगळ्यांच्या सुटके पासत आपली बोली गेली, म्हणजेच ताणें आपलो जीव दिलो. आनी अशे तरेन मनशाच्या पातकाची दोनूय जेजू क्रिस्तान सुटका केली. हें करच्या पासत ताणें आपलें रगत वारयलें. ताच्या रगता वरवीं मनशाक सुटका फावो जाता आनी ताच्या पुनर्जिवनपणा वरवीं पातकी मनीस देवाच्या मुखार नितीवंत जाता. पूण ही कृपा भावार्था वरवींच फावो जाता. मोगाळ भावणानो, आमचो पुर्वज म्हणजे आदाम आनी इवेन देवाचें उतर मोडलें. ताणें देवाचेर दुबाव दवरलो आनी दुबावाक लागून ताणें देवाच्या विरुद्ध पातक केलें. तर मनशान पयले सुवातेर देवाचेर विश्वास म्हणजे देवाचेर भावार्थ दवरूंक जाय आनी भावार्थानूच ताजी आज्ञा ताणें सांबाळूंक जाय. आतां मनशान कोणाचेर आनी कसो विश्वास दवरूंक जाय हें मात खूब म्हत्वाचें जावन आसा. मनशान दोनया जेजू क्रिस्ताचेर तर विश्वास दवरूंकूच जाय, कारण दोनया जेजू क्रिस्तान आपणाच्या पातकाचें फारीकपण दिल्लें आसलें. ताणें आपणाचो जीव दिलो. आमच्या पातका पासत ताका निकी पिलो आनी आमच्या पासत तो तिसऱ्या दिसा जिवन जालो. मोगाळ भावणानो, हेंच शुभ वर्तमान जावन आसा. जो कोण दोनया जेजू क्रिस्ताक आपणाचो सोडवणदार म्हूण मानून घेता तांकांच देवाची भुरगीं जावचो अधिकार देवान दिल्लो आसा. दोनी जेजू क्रिस्त स्वर्गार गेल्या उपरांत जेजू क्रिस्ताच्या 12 सिसांनी पवित्र आत्म्यान बरोवन हें शुभ वर्तमान संवसाराक गाजयल्लें आसलें, कारण दोनया जेजून तांकां आज्ञा दिल्ली आसली की जेरुजालेमांत सगळ्या जुदेयांक, सामार्यांक आनी पृथ्वीच्या शेवटा पर्यंत तुमी म्हजे गोवाय जातले. आनी त्याच पासत दोनया जेजून आपणाच्या शिसांक तशें धाडून दिल्ले आसले. इस्रायला पासत जुदेवां पासत पेद्रूक ताणें विचून काडलो. जे विदेशी आसले तांच्या पासत पावलूक देवान विचून काडलो. पूण दुसऱ्या धर्माच्या पासत पेद्रूक देर उदकें जालें. ताणें रामाच्या सुबेदाराक कॉर्नेलियसाक शुभ वर्तमान सांगलें आनी ताच्या सगळ्या घोराब्याक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आशिर्वाद मेळ्ळो. म्हणजेच ताणें जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तांकां बाप्तिजम दिलो. उपरांत ही सेवा पावलूक दिल्ली आसली आनी ह्या सेवेच्या वरवीं पावलो शुभ वर्तमान जेरुजालेमाच्या भायर पावूंक शकलो. यहोवा देवान ताका सांगलें की रोमाक सुद्दां तुवें वचून आपणाची गोवाय दिवंक जाय. धर्मदूतांच्या इतिहासान आमी पळयता की पावलो व्हडा संकश्टांतल्यान आनी तुफानांतल्यान रोमाक पावलो. रोमाचे सुवातेर तो एक कैदी म्हणून पावलो आनी
साखळ्यांनी बांदलेलो आसतना ताणें देवाचो संदेश त्या सुवातेचेर परगट केल्लो आसलो. रोमाक पावचे पयलीं ताजी खुशी आसली की रोमाच्या लोकांक शुभ वर्तमान सांगचें. ह्या पासत ताणें आपणाच्या तिसऱ्या भोंवडेच्या वेळार कोरिंथ नगर सोडच्या पयलीं एक चीट रोमाक बरयल्ली आसली, आनी तीच म्हणजे रोमकारांची चीट जावन आसा. तर आतां आमकां रोमकारांक चीट ह्या पुस्तकाचें शिकप करूंक जाय. ह्या चिटीचें शिकप करच्या पयलीं आमी कांय थारावीक म्हत्वाच्यो गजाली पळयतले. सगळ्यांत पयलीं आमी पळयतले तें म्हणजे ही चीट बरयणाऱ्या संबंदी. ही चीट पावलून बरयल्ली आसली. पावलाच्या चिटी वरवीं आमी देवाचो उजवाड पळोवंक शकतात. ह्यो चिटी देवाची वेगळीच वळख आमकां करून दिता. आमी पळयता की देवान मनशाक आपणाचो संदेश दिवच्या पासत जायत्या वस्तूंचो उपेग केलो. देवान पयले सुवातेर आपणाची 5 पुस्तकां मनशाक दिलीं. तातूंत देवान मोजेसा वरवीं दिल्ले कायदे वो आज्ञा आमकां पळोवंक मेळटात. देवान इतिहास आमकां दिलो. कवींचे ग्रंथ आमकां ताणें दिले. तशेंच बाकनारांची पुस्तकां आमकां दिलीं. उपरांत देवान 4 शुभ वर्तमानां आमकां दिलीं. आनी आतां आमी एका नव्या पुस्तकान पावलेले आसात. ही पुस्तकां वेगळीच जावन आसा, आनी ती म्हणजे सगळ्यो पावलून बरयल्ल्यो चिटी जावन आसा. पवित्र पुस्तक बायबल हातूंत सगळ्यांहून चड चिटी पावलून बरयल्ल्यो आसात. नव्या करारांत आसलेल्यो ह्यो चिटी मनशाक नवी उर्बा दिता. ह्यो चिटी खूद मनशा पासत बरयल्ल्यो आसात. जो कोण त्यो चिटी वाचता त्यो ताचे पासत खूब म्हत्वाच्यो अशें जावन आसा. त्या चिटींनी जायतो अर्थ भरलेलो आसा. आमच्या जिविताक ती एक नवी वाड जावन आसा. आनी ह्या चिटी वरवीं खूद धनी जेजू क्रिस्त आमचे कडेन उलयता. आयज जायत्या भावार्थ्यांक धनी जेजू क्रिस्त खूद आपणाचो संदेश दिता. रोमकारांक चीट संवसारा पासत एक व्हड संदेश घेवन येता. दुसऱ्या उतरांनी सांगचें जाल्यार ही चीट संवसारा पासत एक व्हड शुभ वर्तमान जावन आसा. कारण रोमकारांक बरयल्ली चीट संवसाराक बरयल्ले चिटी सारकी जावन आसा. कारण त्या काळार रोम हे सगळ्यांची मुखेल सुवात अशी जावन आसली. पावलो रोमकारांक बरयल्ल्या चिटीन 15व्या आविसरांत आनी 15व्या आनी 16व्या वळीन अशें म्हणटा, तरी आसतना तुमकां नव्यान उगडास येयसो करून थोडे कडेन भिरांत नासतना हांवें तुमकां बरयलां. जेन्ना देवान म्हाका हें देण दिलां, म्हणजे ओन भावार्थ्या मोदें क्रिस्ता जेजूचो म्हणयारी म्हाका केला आनी विदेशांचें समर्पण ताका मानता तसलें आनी परम आत्म्यान पवित्र केलें जावचे खातीर देवाची बरी खबर परगटूंक म्हाका ताणें पुजारी नेमलो. ह्या सुवातेर पावलो सारकेंच सांगता की विदेशां पासत शुभ वर्तमान सांगूंक ताजी निवड केल्ली आसा. तो ही गजाल सुद्दां सारकी सांगता की शिमांव पेद्रूक इस्रायला पासत शुभ वर्तमान सांगूंक विचून काडलो. आनी जशें तांकां देवान विचून काडून शुभ वर्तमान तांच्या हातांत दिलें, तशें ताणें आपणाचें काम करूंक सुरवात केली. पावलो हें सुद्दां सांगता की जर दुसऱ्या मनशान रोमाक सभा घडोवन हाडलेली आसली तर तो रोमाक केदींच वयचो नासलो. पूण पावलो म्हणटा की जो पर्यंत तांचेशी म्हजो संबंद आसा तो पर्यंत हांव तांकां शुभ वर्तमान घेवन वेतलो. जशें साधू सुंदर सिंग हाजें आवणें आसलें की तिबेट ह्या सुवातेचेर आसलेल्या लोकांक शुभ वर्तमान सांगचें, आनी
त्याच पासत तो त्या सुवातेचेर गेल्लो आसलो. मोगा बाबळांनो, पावलो देवाचें उतर घेवन रोमाक वचूंक पळयता. धर्मदूताच्या इतिहासांत 26व्या आविसरांत आमी पळयता की राजा आग्रिपाच्या मुखार तो उबो रावन देवाचो संदेश दिता. तरी पूण पावलो अशें म्हणटा, रोमकारांक चीट 15वो आविसर आनी 20वे ओळींत, दुसऱ्यान घाल्ले बुन्यादीचेर हांवें वचून बांदिना जावंक, जे कडेन क्रिस्ताचें नांव पावूंक ना, थंय वचून हांवें ही बरी खबर परगट केल्यार चड बरें. अशें जें बरयलेलें आसा तें खरें जावंक हें सगळें घडलें. हाजे वेल्यान आमी अशें म्हणूंक शकता की ज्या सुवातेर दुसरे धर्मदूत देवाचें उतर परगटच्या पसत गेले, त्या सुवातेर पावलो गेलो ना. तो रोमाक ह्या सुवातेचेर गेल्लो आसलो, कारण त्या सुवातेचेर वचूंक देवाची ताका आज्ञा आसली. देवाचें शुभ वर्तमान रोमकाराच्या लोकांक मेळूंकूच जाय आसलें, आनी ही देवाची गरज आसली. देवाचें उतर आयकूंक ना त्या सुवातेचेर देवाचें उतर घेवन वचप हें खूब म्हत्वाचें जावन आसा. मोगा बाबणानो, जर पावलोची ही पद्दत आयज आमी उपेगांत हाडली तर ह्या संवसाराक खूब बेगीन देवाचें उतर फावो जातलें. पावलो खुद रोमाक गेलो ना, तर तो एक कैद्याच्या रुपान रोमाक पावलो. त्या सुवातेर तो भाड्याच्या घरान रावतालो आनी एक रोमाचो शिपाय ताजेर सदांच नदर दवरून आसलो. तरी पूण रोमाक सोबा उत्पन्न जाली. त्या सुवातेर जी सोबा घडोवन आयली ती पावलोच्याच वरवीं. हातूंत कांयच दुबाव ना. इश्टानो, रोम हें खूब सोबीतकायेचें ठिकाण जावन आसलें. पावलो हाजे पयलीं त्या सुवातेचेर केन्नाच पावूंक नासलो, आनी दुसरोय मनीस देवाचें उतर घेवन त्या सुवातेचेर वचूंक नासलो. तरी पूण त्या सुवातेर सोबा घडोवन आयलेली आसली. हें एक व्हड अजापाचें जावन आसा. अजापाची गजाल कित्याक तर कोणूच देवाचें उतर त्या सुवातेचेर घेवन वचूंक ना, तरी पूण त्या सुवातेचेर सोबा आसली. तर रोमाच्या लोकांनी त्या वेळार दुसऱ्या नागरिकां कडल्यान देवाचें उतर आयकल्लें आसलें. म्हणजेच तांकां शुभ वर्तमान मेळ्ळलें आसलें. आनी परत तेच लोक आपणाच्या नगरान वा आपणाच्या देशाक गेले. उदाहरण घेवचें जाल्यार अक्विला आनी प्रिसिल्ला ह्या जोडप्याचें आमच्यांनी घेवं येता, कारण तांणी देवाचें उतर आयकलें आनी तीं आपणाच्या देशांत गेलीं आनी त्या सुवातेचेर तांणी तें उतर परगट केलें. उपरांत हें जोडपें पावलूच्या सांगाता इफेसांत गेलें आनी त्या सुवातेर जेजू क्रिस्ताची गोवायकी ताणें दिली. तर मोगा भावपणानो, रोमकारांच्या पुस्तकाचें शिकप सुरू करच्या पयलीं हांव तुमकां कांय गजाली सांगूंक सोदतां. ह्या पुस्तकाचे 3 वाटे आमी करूंक शकतात. पयलो म्हणजे विस्वास, दुसरो म्हणजे मनशाचो देवाशी आयलोलो संबंध आनी तिसरो म्हणजे मनशाचें काम. रोमकारांचे चिटीचो म्हत्वाचो विशय आसा सुटका. 1 ते 8 आविसरांनी आमकां भावार्था संबंदी वाचूंक मेळटा. 9 ते 11 आविसरांनी आज्ञा आनी 12 ते 16 आविसरांनी मोगा विशीं आमकां पळोवंक मेळटा. मोगा बाबणानो, ज्या वेळार पावलोन रोमाक रावपाची आपली येवजण केली वा आपल्या मनांत ताणें दवरलें आनी रोमाच्या लोकांक ताणें शुभ वर्तमान सांगूंक सुरवात केली, तेन्ना ताका खरो संतोश आनी खरी खुशालकाय ताका फावो जाली. पूण व्हड अजाप त्या सुवातेचेर घडून आयलें. रोमाक पावतच तो सगळ्या सुवातांनी गेलो. ताचें रावप, ताची भाशा, ताचें जियोप,
आनी ताची पद्दत, तांचे कायदे, तांच्यो चाली हें सगळें ताणें पळयलें. तो रोमाच्या रस्त्यावेल्यान चलतालो, रोमाच्या शिपायां कडेन तो उलयतालो, बाजारांत लोकांक तो मेवलो, ताचे कडेन तो उलयलो, नितीदाराच्या मुखार तो उबो रावलो आनी रोमाच्या नागरीकपणाचो सगळो फायदो ताणें घेतलो. जर पावलो रोमाक वचूंक नासलो तरी ताका त्या सुवातेवेल्यो सगळ्यो गजाली खबरूच आसल्यो. पावलो संवसाराच्या सगळ्या मनशांक शुभ वर्तमान सांगूंक सोदतालो आनी हें ताजें आवणें आयज पूर्ण जाल्लें आसात अशें आमच्यांनी म्हणूं येता. कारण आयज सगळ्या संवसाराच्या लोकांक देवाचें उतर पावलेलें आसा. जेजू क्रिस्ताची खबर तांकां मेवलेली आसा. आयज जेजूच्या म्हळ्यांत वावर करणारे जायते जाण आपल्याच्या येवजणे प्रमाणे देवाचें उतर घेवन वेतात. हें आमकां आयज दिसती पडटा. खरेंच मोगाळ भाव भयणानो, एका गांवांतल्यान दुसऱ्या गांवांत वचून देवाचें उतर सांगप म्हणजे कितली भिरांत. तरी पूण देवाचे सेवक, देवाचे चाकर ही भिरांत धरिनासतना देवाचो संदेश परगट करूंक आयज ह्या गांवांतल्यान त्या गांवांत वेतात. इतलेंच न्हय, आयज आमकां रेडव्या वयल्यान हें देवाचें उतर आयकूंक मेळटा. आयज जोण एकल्याच्या घरांनी रेडवे आसात तांणी फकत हें देवाचें उतर आयकूंक जाय. ही संदी तांकां आयज देवान दिल्ली आसा. पूण ह्या संदेचो आयज जायते जाण फायदो घेयनात. जायते जाणांक देवाच्या उतराचें कांयच पडून वचूंक ना. जर देवाच्या उतराचें आमकां पडून वचूंक ना तर आमचें कितें जातलें? मोगाळ भाव भयणानो, देवान ह्यो सगळ्यो वस्तू आपल्या बऱ्या पासतूच केल्ल्यो आसा. ज्या सुवातेचेर मनीस वचूंक शकना त्या सुवातेचेर देवान रेडव्या वयल्यान लोकांक आपणाचो आवाज आयकूंक दिलो. कितली खुशालकाय! आपणाचे भाशेंत लोकांक आयज देवाचें उतर सदांच आयकूंक मेळटा. दोन्या जेजू क्रिस्ताची खबर तांकां आयज आयकूंक मेळटा. आनी जायते जाणांचें मन आयज बदलत आसा. जेजू क्रिस्ताक ताणें आपणाचो सोडवंडार म्हूण मानून घेतलेलो आसा. तांच्या जिवितांतलीं सगळीं वायट कामां पयस जाल्लीं आसात. हें कित्याक घडलें? खंयच्या मनशा वरवीं न्हय, तर हें सगळें देवाच्याच वरवीं घडलें. देवान हें सगळें घडोवन हाडलें. जसो पावलून वावर केलो तसोच आयज संवसारांत देवाच्या उतराचो वावर चालूच आसा आनी तो सदांच चालूच उरतलो. तो कोणूच बंद करूंक शकना, कारण तें देवाचें उतर जावन आसा. देवाक कोणाच्यान तरी आडूं येता? ना मोगाळ भाव भयणानो, देवाचें उतर अशेंच चालू उरतलें. तर मोगाळ भाव भयणानो, फाल्यां सावन आमी रोमकाराच्या पयल्या आविसराचें शिकप करुया आनी हाजो पूर्ण फायदो आमी घेवया. तर मोगाळ भाव भयणानो, ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळींत आमी परत मेळुया.